संवसारी लोक तेंताश येता आतांचो पळय कोण अधिकार येता तर तांणी पडाचे आनी दुसऱ्यान कोणी येयचे म्हण वय मू पूण तुका आनी म्हाका आमकां कशें राज आमी जोडी जेम सांगलां तुजें राज येवं तुजी पदवी ह्या संवसारांत तुजो अधिकार तुजी वडविकाय तुजी राजवटकी म्हजे थंय हें कोण दिता संवसारी जेजू जोड दिता की जिवन जेजू जोड दिता तुका आनी म्हाका पळय आनी सर्गींचे रास तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जाता लाभता जिवंत जेजू मुखांत भाव भयणीनो ती ग्रेस काय ती वडविकाय तो संतोष तो उल्हास ती शांती तें समाधान तो मोग तो मैपास ती दया ती काकळूत ती सकत ती कृपा ती जानवाय सर्गींत हांव येता पण हांकां जाय संवसारी राज देखून तांचो बरवसो तांणी सांडलो तांचे दोळे दंपुल्ले मातने तांचे तोंड बावुल्लें इतलेंच न्हय आनी आतां हे सगळे घडोवन आज 3 दीस जाले हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केले त्यो उसवारचे आदीं समाधेसरशी गेल्ल्यो पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो पाटी आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगले तितलें सांगल्यार ते सत मानूं ना ते मात न्ही समाधी सरशीं गेल्ली कोण मरी मगदलेन पळय मू पाटी सांगलें कोणाक शिसांक उपरांत शीस दार दापून केळी घालून बसले थंय जेजू तांकां प्रत्यक्ष जालो परतून पेद्रू आनी ताचे सांगता 7 जाण सांगता मेळ्ळो मातशें धरून गेले थंय जेजू सांगता मेळ्ळो वय मू सांगलें खंयचेंच तांणी सत मानूंक ना कोणाची साक्ष तांकां भावार्थ जोड दिना ना मरी मगदलांची साक्ष ना पेद्रूची साक्ष ना ह्या सिसांची साक्ष ना केन्ना जेजू दिश्टी पडलो थंय बंदकुडांत तांची साक्ष कोणाची साक्ष आमचो बरवसो जावन दी भावार्थ जावन दी विश्वास जावन दी घट करिना ते मात्र न्ही तितलें सांगल्या उपरांत मुखार आयका जेजूत सगळें उगडापें केल्या रे देखून आमचे पैकी थोडे समाधेसरशी गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरेच तांकां मेळ्ळे पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो तो मेळोंक ना समाधी पळयली समाधींत कोणी नातले स्त्रियो मेळ्ळ्यो स्त्रियांनी सांगलें तांणी आयकलें तांणी सांगल्या परमाने समाधी कितें आसली शिळा लोळयल्ली आसली आनी पोंडू रितो आसलो सांगल्या बरीच जालें पूण तो तांकां तो मेळटा पर्यंत तुका भावार्थ मेळचो ना साक्षो कितल्योय आयक सेवकांक कितलेंय आयक तो तुका मेळटा पर्यंत तुका भावार्थ मेळचो ना हांकां मेळ्ळोय ह्या दोगां शिसांक आयकल्लें ना तांणी सांगल्या बरीच जाल्लें ना जाल्यार तांकां भावार्थ ना जिवंत जेजूत आनी खुद्द मेळोंक ना वळखोंक ना पळोवंक ना देखून तांकां भावार्थ ना देखून आतां जेजू कितें सांगता आयका जेजू तांकां विवार सुरू करता आयका तवळ जेजून तांकां सांगले तुमी कांयच समजून नातले आतां पळया ह्या आनी सांगिल्ल्या विशयां ते आयकोनी तांकां भावार्थ ना आतां जेजू पुराय सगळें धर्मशास्त्र तांकां तांच्या मुखार दवरता कसली शिकवण दिता पळया आमकां कळीत नातल्यो संगती जेजू धर्मशास्त्रांतलें पुराय काण्ण प्रवाद्यान कितें सांगिल्लें कितें बरोवन घालां तें सकट सांगल्यार तांकां जेजूची वळख मेळना